काराय शिरोडा हांगसरल्या गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कुलांक जे अंगणवाडी चलता थंय 3 वर्सां जालीं लायटीचें कनेक्शन ना आनी 3 वर्सां हे ल्हान भुरगीं आसा तीं हांगा उखाड्यार जे शिक्षण आसा तें घेतात. जेन्ना द वॉयस ह्या चॅनलान ही न्यूज फ्लॅश केली तेन्ना वीज मंत्री सुदीन ढवळीकर यांनी आपल्या जे इंजिनियर आसा तांकां ऑर्डर दिली की हांगा बेगीच्या बेगीन लायटीचें कनेक्शन दिवचें म्हणून. पूण 4 दीस जाले अजून पर्यंत ह्या गव्हर्मेंट स्कुलाक अजून पर्यंत लायटीचें कनेक्शन दिलें ना. त्याच प्रमाणे आनी एक धक्कादायक म्हायती उघड जाल्ली आसा की वजनगाड ह्या गव्हर्मेंट स्कुलान अंगणवाडी चलता आनी ह्या अंगणवाडीत 7 भुरगीं आसा आनी जे एड्युकेशन डिपार्टमेंटान 80,000 रुपया बील लायटीचें बील आसा तें भरलेना कारणान थंय सुद्दां लायट ना. त्याच बरोबर जे वाजें शिरोडा हांगा रस्त्या सायडीनूच एक प्रायमरी स्कूल आसा आनी थंय बी 15 भुरगीं अंगणवाडीत शिकता. शाळा बंद आसा पूण अंगणवाडीच्या भुरग्यांक लायटीचें कनेक्शन ना. सो सरकार आनी सरकाराचे ऑफिसर हे कितपत काम बरें करता हेचें प्रत्यक्ष उदाहरण पळोवपाक जाय जाल्यार ह्या शिरोडेच्या 3 शाळांचें उदाहरण मुद्दाम लोकांनी हांगा पळोवपाक येवचें. जेन्ना द वॉयस ह्या चॅनलान काराय हांगसरल्या शाळेचो प्रकार उघडकीस हाडलो तेन्ना खूब जाणांनी फोन करून सांगलें की गव्हर्मेंटा कडेन लाखांनी पयशे आसात जे रिपेरींग करपाक आनी रिनोवेशन करपाक, पूण 4,000चें बील भरपाक जर फारीक करपाक गव्हर्मेंटा कडेन पयशे ना जाल्यार आमी फारीक करता. पूण जो प्रोसेस आसा तो प्रोसेस हांगा जाल्लो ना कारणान हें कनेक्शन आसा तें थकलेलें आसा. एड्युकेशन डिपार्टमेंटान NOC दिवना हेका लागून जे CDPO आसा ते हांगा सद्याक अडचणीत येयल्ले आसा आनी तांकां हांगा ही लायट घेवपाक मेळना अशें कांय जाणांचें म्हणणें आसा. सो हांगा गव्हर्मेंट कितपत बरें काम करता हें हांगा दिसून येता. द वॉयस खातीर शिरोडेच्यान स्वप्नीश च्यारी. The voice for Coin.